फाटले 2 ते 3 दीस जाले राज्यात परत गोवा माइल्स आणि टॅक्सीवाल्यांमदी वाद चालू आसा। मार बडय जाल्ल्याची कागाळ आसा। अशो ड्रायव्हरांक मारपी घडणुको परत घडच्यो न्हय म्हण ह्या संदर्भात गोवा माइल्साचे टॅक्सी ड्रायव्हर ब्रेस्तारा डीजीपीक मेळ्ळे। RDXGOA खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। हो इशू चालू खंयच्यान जाला की पयलीं जे नॉर्थान बीन वता म्हळ्यार नॉर्थ म्हणल्यार अंजुना बीन वता तेन्ना ते म्हणटाले गोवा माइल्साच्या ड्रायव्हरा कडेन बॅज ना, गोंयकार न्ही, हे न्ही ते न्ही। आतां गव्हर्मेंटानूच रूल काडलो की कंपल्सरी बॅज जाय म्हणून। जाल्यार आतां बॅज जाय म्हणून गव्हर्मेंटान काडल्यान आमचे कडेन पयलीं अरावंड 4000 ड्रायव्हर आशिल्ले। जाल्यार आमी कितें केलें, इमिजिएटली ज्या ड्रायव्हरां कडेन बॅज ना तांकां कळ्ळें कित्याक गव्हर्मेंट डायरेक्टीव आसा बॅज आशिल्ले ड्रायव्हरूच जाय। आतां पयलीं ते आडायताले आमच्या ड्रायव्हराक बॅज विचारताले, मात आतां कितें जालां, आतां आमचे कडेन बॅज आशिल्ल्या कारणान तांचे कडेन कांय रिजन ना, कित्याक गोंयकारांनी बॅज आसा सगळ्यां कडेन। आतां आमी म्हणल्यार काल कितें जालें फॉर एग्जाम्पल, आतां ते जे सोडपा येताले पळय थंय आमच्या 2-3 ड्रायव्हरांनी बेटर अशें विचारपाक म्हणून तांकां विचारलें, हे आतां आमचे इतले आतां वर्स जाले चॅक करता न्ही, तुमचे कडेन बॅज आसा रे बाबा म्हणल्यार तांचे कडेन 5-6 ड्रायव्हर तांचे कडेन लायसन्सात ना, बॅज सोडूच। तांचे लायसन खंयच्या कर्नाटकाचे, कोणाचे हैदराबादाचे, तुमकां व्हिडिओ दिता हांव, ते लायसन्स तांचे कडेन लायसन्सूच ना। मागीर अशें कितें तरी हे व्हायरल केलें की आमची गाडी फोडली म्हणून गोवा माइल्सच्या ड्रायव्हरांनी गाडी फोडली म्हणून व्हायरल केलें आनी आमच्या ड्रायव्हराक हांच्यांनी मारलो, थंय गोवा माइल्साच्या ड्रायव्हराक थंय मारलो हांगा अंजुना, आनी ताची गाडी फोडली। आनी अशें म्हणटा की आमी हें केलां म्हणून, आमी तांची गाडी सुद्दां अडवना, आमी थंय राविल्ल्यान विचारल्यान पुलिसाक सांगलां बाबा हाजे कडेन लायसन ना म्हणून। आतां आमची मागणी गव्हर्मेंटा कडेन कितें की हे जे मारहाण आसा पळय ती जावची न्ही ड्रायव्हराक, कित्याक ड्रायव्हर हो गाडी चलयता, ताका मारून कांयच मेळपाचें ना। तांकां जर दिसता तांच्यांनी कितें करपा जाय नाल्यार तांकां दिसता की कितें सारकें ना, तांच्यांनी येवन फुडें सांगपा जाय की अशें अशें जावपा जाय म्हणून, मात तांच्यांनी हें करपाची गरज ना। दुसरी गोश्ट, सीएमान परत सांगलां आनी सीएम सदांच म्हणटा की गोवा माइल्स खंयच्यानूय पिकअप करपाक शकता, आमकां खंयच पिकअप करपाक रिस्ट्रिक्शन ना। जर तांकां आसा तांच्यांनी धंदो करचो, जर ती बरी सर्वीस दिता, आमी धरया की त्या बरी सर्वीस दिता जाल्यार कस्टमर आमचे कडेन कित्याक बूक करता? कस्टमर आमचे कडेन बूक करता कित्याक की आमची सर्वीस तांच्याकून बरी आसा। आमी तोंडाक येता ते रेट सांगना, आमचे रेट तांकां परवडटा, कस्टमराक ऑप्शन आसपाकूच जाय। बेसिकली आमची इतल्याच मागणी आसा आनी आमी डीजीपीक सकाळीं मेळ्ळा, डीजीपीन सांगलां की आपूण सगळें हँडल करता आनी आमकां टायम दिल्लो, ड्रायव्हरांक मेळपाक टायम दिल्लो सांजचो 4:30 तो आमकां सांजचो 4:30 आतां मेळटलो। ताणें सांगलां की आपूण अशें जावपाक दिवचो ना। हे डिफरन्सीस जावपाक कारण कितें? हे एकामेकांक मारपीट जावप कित्या खातीर? पळय डिफरन्स हो आमच्या सायडींतल्यान कांय ना। आमी म्हणटा तुमी करा, तुमी आनी एक ऍप हाडा, तुमी कितेंय करा, तुमी धंदो तुमचो करा, आमचो धंदो आमकां करपाक दिया। आतां हातून डिफरन्स कितें जाता? हातून डिफरन्स येता की आमी तोंडाक येता ते रेट सांगना, आमी जो एक्चुअल किलोमिटर रेट आसा तो सांगता तो कस्टमराक आवडटा। आमचो सगळो धंदो जो आसा तो फोनार जाता, कस्टमरा कडेन फोन आसा, कस्टमराक जाय की आपली गाडी खंयच्यान येता ती दिशिल्ली, आपल्याक खंय व्हरता ती दिशिल्ली, कस्टमर ह्या खातीर आमचे ऍप चूज करता। तांकां कितें आसा तोंडार येता ते रेट जर सांगना जाल्यार कस्टमर तुजे कडेन येना। हांव एक ड्रायव्हर गोवा माइल्सा जॉइन जावपा पयलीं मागीर 2 वर्सां पयलीं गाडी चलयतालो। मागीर आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी गोवा माइल्साक ती गाडी करून बिझनेस करपा लागून। आतां हे जे 2 दीस जाले बरेचशे इन्सिडंट जाता। आज आमकां हांगा DGP आपयला, आमी हांगा मेळपा लागून येयले, आमची होल टीम आसा। आतां आमकां एक 4:30 अपॉइंटमेंट दिला आनी ते मेळटले आमी। ओके।